कोण आसा? दादा. तेव्हा तुझं एक कृपा आशीर्वाद मागतो सर. त्या कसलं लोक भटजी हॉटेल हां झालं. रा संजय कोरगावकरांचा विजय असो. संजय कोरगावकरांचा विजय असो. नमस्कार. आज आम्ही कोरगाव जे आमचे आराध्य दैवत श्री देव कमलेश्वराचो आशीर्वाद घेवपाक आमचे डॉक्टर संजय प्रल्हाद कोरगांवकर हे येणाऱ्या 2027च्या निवडणुकीक उभे रावतले. ते उमेदवार म्हणून आयज पेडण्यान गेली 1 वर्स काम करता. सगळ्या गांवांनी आज तेचे गाठी भेटी जाता, ताका बऱ्यापैकी प्रतिसाद आसा. आणि आयज आमी अशें ठरयलें की ताचे जे मूळ गांव आसा कोरगांव ते पेटेच्या वाडा रावपी तेची कर्म भूमी जरी पणजेन तांणी नोकरी केली जाल्यार तो लक्ष आयज आपल्या गांवाचेर कोरगांवाचेर पेडणे मतदारसंघाचेर आसले. आयज तेंचें जें विजन आसा ते विजन फुडें व्हरतलो, विचार फुडें व्हरतलो जाल्यार हांव पेडणेकारांक आयज मिडियाच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदतां की आयज 2027 एक सुशिक्षीत आमदार आमकां आयज लोकां मदीं उबो करचो पडटलो. आयज लोकांनी कश्ट समाजान वाद विवाद करून खूब आमदार दिले, पण पेडण्यांच्या लोकांच्या पदराक कितें मेळ्ळें ही शंका आसा. आयज आमचो डॉक्टर ताचें विजन जर आसा जाल्यार खरेंच कौतुकास्पद आसा. तांणी आयज पयलींच स्वता भुरगो शिकलेलो स्वताची नोकरी क्रिएट करूं शकता, स्वताचें भवितव्य घडोवंक शकता अशी CBT क्लासीस तांणी आयज सुक्या कोंडान एक ओपन केल्यात, क्लासीस ओपन केल्यात. ते क्लासीस आयज ग्रॅज्युएट भुरगीं 12वी पास आउट जाल्यान त्यांनी अटेंड करचे. सादे टॅली आसा, कॉम्प्युटर कोर्स आसा, थंय वचचे. ताचें एक विजन आसा की सुशिक्षीत जाल्या शिवाय मनशाची प्रगती जायना. आयज जे आमदार जाले, एअरपोर्ट येयलो, आयुष हॉस्पिटल येयले, ते प्रोजेक्ट पेडण्यान येवच्या पयलींच्या आमदारांनी एक्चुअली ट्रेनिंग दिवपाक जाय आसलें. आयज जर ऑनलायन जॉब जर क्रिएट करतलो जाल्यार लोकांक ऑप्शन ना, लोकांक कळना खंय अप्लाय करप, कितें करप. आयज त्या खातीर त्यांनी CBT माध्यमातून इवन मोपा एअरपोर्ट असो, आयुष हॉस्पिटल असो, देशान आमच्या खंय जरी नोकरी असली, माझ्या माहितीनुसार देशान वर्साक 4 लाख नोकरी क्रिएट जातात, पण आमच्या लोकांक कळच ना ते. त्या CBTच्या माध्यमातून प्रत्येक भुरग्याक कळटले की आयुष हॉस्पिटलान नोकरी आसा. आयज आमदारा कडेन गेलो जाल्यार तो हात वयर करता, एअरपोर्टार तिचे चलना, ताचे कडेन सेक्युरिटी लावपाक ताकद ना. आयुष हॉस्पिटलान मोपा एअरपोर्टारांतले महाराष्ट्रांतले लोक भरले जाल्यार हे आमदार पळयतात. ही दुःखाची खेदाची गरज आसा. पण आयज ते विजन फुडें घेवन आयज संजय फुडें जाल्ला. तांच्यांनी सुशिक्षीत लोकांक ताका पूर्ण पाठिंबो दिवचो. आणि आयज सुशिक्षीत आमदार जाका गव्हर्मेंटाचे गॅजेट वाचूंक काडटा, गव्हर्मेंटाचे नोटिफिकेशन वाचूंक काडटा, असो सुशिक्षीत आमदार घडपाची गरज आसा. नाल्यार कोण तरी एक PA सांगतलो आमदाराक आणि तो आयकतलो. ह्या गोष्टीन आयज आमचे खूब वर्सां पेडण्या फाटी उरला. आमी त्या आमदारांक वावरले, आमची ती चूक आयज आमकां कळटा. पण तांणी आपल्या हेचो डॉक्टरीचो त्याग केला. ताका वयाची 65 वर्सां सर्वीस करपाक मेळटा, पण तांणी 5 वर्सां त्याग करून पयलीं तो GMCन एक मेडिकल ऑफिसर आसलो ब्लड बँकेचो, पण तांणी खंयच हें करनासतना प्रत्येक मनशाक कशें ब्लड मेळटलें हाचें तेजें कार्य मोठें आसा. तेजें कार्य तो एडवर्टायज करिना, असो एक
सुशिक्षीत शांत सुस्वभावाचो मनीस आयज पेडण्यान जर कॅन्डिडेट मेळटा जाल्यार पेडणेकारान ताका अवश्य एक्सेप्ट करपाचो. आयज आमकां एक 5 मिनटां ताका गांवांनी भोंवपाक विजीट करपाक टायम मेळना, इतलो लोक एप्रोच जाला. आनी येणारो 2027 संजय कोरगांवकाराचो हो विजय निश्चित आसतलो हे वेळी ह्या सांगता. हांव डॉक्टर संजय कोरगांवकर. आयज हांवें आमची आराध्य देवता कमळेश्वर असो नाल दवरून जी म्हजो प्रचार आसा 2027ची जी विधानसभा जे इलेक्शन आहा त्याचें कारण दवरून हांव फुडें सरलेलो आसा. नाल दवरून असो स्टार्ट केलेली आसा. सगळे म्हाजे कार्यकर्ते म्हणून म्हाजे मित्र आहा, कार्यकर्ते म्हणना तांकां तेजे मित्र आहा, जेंच्या बरोबर तेंच्यानी म्हाजो हात धरून गेली 1 वर्स म्हाका पूर्ण पेडण्यान भोंवून काडलेलो आसा. आनी ते करतना ज्यो गोश्टी ज्यो समस्या ज्यो पेडण्यान म्हाका दिसून आयल्यो तेचेर जो एक फुडें इश्यूज आहा ते कशे रिजॉल्व करपाचे हेचेर सुद्दां आमी ब्लू प्रिंट तयार केलेली आसा. कारण एक विजन आसा की पेडणे सुशिक्षीत जालेले आसा पण खंय तरी कामां जी जावपाक जाय भुरग्यांक कामां मेळपाक जाय तशी कामां मेळना. आनी ही जर कामां मेळटली खंय तरी आमकां एक तर जर भुरग्यांक गव्हर्मेंट जॉबान जर इच्छूक आहा अशा भुरग्यांक आमी CBTच्या मार्फत CBTचें शिक्षण दिवन कोचिंग दिवन तांकां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जी जॉबाक घेता ताका आमी तांकां रेडी करता. ज्या निमित्तान ते कोचिंगान ते बऱ्या तरेन आपले जे शिक्षण घेवन थंय एग्जामीक मेरिटान येतले अशी आशा धरता. कारण आमची पेडण्याची भुरगीं खुबशीं हुशार आसा पण खंय तरी तांकां योग्य पाठिंबा मेळना, योग्य तांकां मार्गदर्शन मेळना. पण आयज म्हजो निश्चय आसा आनी म्हजो प्रयत्न आहा की ह्या भुरग्यांक जे इच्छूक आहा गव्हर्मेंट जॉबाक तांकां मार्गदर्शन करपाचें. जे मोदी जी हे आसा एकाडमी पणजे तेच्या मार्फत चालू आसा सद्या कुर्णान तेचें हें आसा सेंटर आसा आनी हेच्या फुडें जर जास्त भुरगीं येयलीं सुद्दां जाल्यार दुसरे कडेन आमी घालतले. पण आयज जो पेडण्याचो विकास जो कमी जाल्लो आसा खंय तरी पेडण्यां 25 वर्सां फाटीं पडलेले आसा ते पळोवन खूब मनाक वायट दिसता. म्हणून आयज भायर सरला. दुसऱ्यांक बोट दाखोवपा पेक्षा आपूण आपल्या कर्तव्यान फुडें पेडण्याक व्हरचें हो विश्वास मनान दवरून भायर सरलेलो आसा. आनी ती साथ म्हाका सगळ्या ते जे म्हाजे बरोबर सगळे मित्र आसा म्हणजे कोण कार्यकर्ते अशें कोण येवना हेंच्यात म्हाका फुडें घेवन येयलेले आसा. एकूच तेंचो सगळ्यांचो निश्चय आहा की फुडली जी 5 वर्सां ती आमी फाटीं गेलेल्या त्याच्या डबल हितून आमी फुडें वयचे आनी पेडण्याचो विकास सादचो. ज्या कारणान प्रत्येक मनीस आसा प्रत्येक घर आहा ते जेन्ना आत्मनिर्भर म्हणटा ते एका तरी घरान एक तरी जॉब मेळचो हो आमचे प्रयत्न निर्धार आसा. आयज हे तुमकां सांगपाक म्हाका अभिमान दिसता की आमच्या पेडण्यान इतकी भुरगीं शिकलेली उच्च शिक्षीत आसा आनी तांकां खंय तरी जॉबाची इच्छा दवरून आहा पूण जॉब मेळना. कारण खंय तरी आमी फाटीं पडटा तांकां जॉब दिवपाक. आयज फक्त गव्हर्मेंट जॉब मेळटले अशी प्रयत्न आमी करतात पण त्याच्या पलीकडे थंय खंय तरी आमकां एक इंडस्ट्री हाडची पडटली ज्या मार्फत आमी जॉब क्रिएट करूं शकता. हो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी ते करून दाखोवपाची म्हाजे कडेन ताकद आसा. कारण आमी जेन्ना भायर सरता ती म्हाज्या कुवतीचेर भायर सरलेलो आसा. कोणाचे कुबडे घेवन भायर सरूंक ना. म्हाका खंयची पार्टी हेच्या बद्दल मागीर कांयच चिंतूंक ना. पण एक फक्त म्हाका पेडणे होच विचार आसा. पेडण्याक फुडें कसो वचपाचो होच म्हजो विचार आहा. होच विचार घेवन आयज फुडें चलला. त्याच बरोबर म्हाजो विविध क्षेत्रांत काम आसतलें फक्त शिक्षणच्या क्षेत्रांत आमचें काम आसा. आमी खंय तरी दिसता आमची पेडण्याच्यो शाळा आहा खुबश्यो शाळा आहा 35 शाळा आहा तेंचे खंय तरी साधन सुविधा कमी पडटा. टॉयलेट ना, लायब्ररी ना, थोड्या हितून लॅबॉरेटरी ना. अशा सगळ्या स्कुलांक म्हाज्या मार्फत आमी तांकां साधन सुविधा पूर्ण गेल्या फुडल्या 5 वर्सांत पूर्ण करून दितलो अशी आशा धरता. आनी त्या वर तुमचो साथ आसतलो. कारण शिक्षणासून आमची प्रगती जाता. आमचो विकास हो शिक्षणा मार्फत जाल्लो आसा. हांव सुद्दां तुमच्या बरोबर उबो रावन 2 शब्द उलयता ते फक्त शिक्षण घेतल्या मुळेच आसा. आनी शिक्षणाचो फायदो जसो म्हाका जाला तसो ह्या भुरग्यांक जावचो ह्या पेडण्यांक जावचो. आयज फक्त हांव तेच भुरग्यांकूच दिता. युवक जे आसा फुडली आमची फळी आहा देशाचें नेतृत्व करपाक पण आयज तांकां खंय व्हरता हो प्रश्न आसा. आयज ते जर शिकून प्रकार लावले तर रावले तर खंय तरी तांकां खंय वायट व्यसनां किंवा खंय तरी तांकां प्रॉब्लम इश्यू जावंक शकता. हे सामाजीक समस्या जर आमकां कमी करपाक जाय तर आयज नोकरी आनी नोकरी शिवाय कांय पर्याय ना. ती खंय तरी गव्हर्मेंट प्रायवेट किंवा सेवी गव्हर्मेंटान तांकां करून दिवपाची हो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. तशेंच बायल जी आमची घरान जी आमचें घर सांबाळटा पेडण्याची बायलां खंय तरी तांकां आर्थीक दृश्ट्या फाटीं आहा. आमी जेन्ना आत्मनिर्भर बायल जातली तेन्ना आत्मनिर्भर घर जातलें अशी आमची धारणा आसा. कारण ही धारणा म्हाजी आईसून आयलेली आसा. म्हाजी आई सद्या ना. सुमित्रा फावंडेशन हे त्याच नांवान आमी स्टार्ट केलेलें की तिच्या मार्फत
तिचे आठवणी खातीर जे जे तिने आमकां कश्ट करून आमकां हांगा पळय पावयले तो तिची एक परत भेट जावची म्हणून आयज सुमिता फावंडेशन केल्या तेजे मार्फत आमी स्कुलांक जे जे साधन सुविधा आहे त्याचे दिवपाचे आमचे प्रयत्न करतात. तसेच बायलांक सुद्दां म्हाजो एक हाक आसा की तुमकां जर आयुश्यान फुडें वचपाक जाय, तुमकां जर तुमच्या आयुश्यान खंय तरी एक आर्थीक तुम्ही पाठबळ मेळपाक जाय, तुम्ही स्वताच्या भायर उबे रावपाक जाय तर तुमकां खूब कश्ट करचे पडटले. पण थोडे कश्ट करून सुद्दां तुम्ही जर इंडस्ट्री खंय तरी बिझनस तयार करता जाल्यार आमी तुमचे फाटी आसा. तुमकां जे जे साहित्य जाय, जे जे फायनान्शियल सपोर्ट जाय, मशिनरी जाय ते आमी दिवपाक सक्षम आसा, आमी दितले. कारण म्हाका म्हाजो एकूच विचार आहा की जर आमी महिलांक जर सक्षम केले, आर्थीक दृश्ट्या तांकां जर आमी सशक्त केले तर ते घर सांबाळटले, समाजाकूय तेजो फायदो जातलो. हे सगळें सांगतना आमकां एक अभिमान दिसता की हांव ज्या पेडण्यान ज्या कोरगांवान म्हाजो आजो जल्माक येयलेलो आनी त्या देवळान हांव सद्या सेक्रेटरी म्हणून काम पळयता. हांगासर पेडीचा वाडो आमचें देवूळ आहा थंय हांव सेक्रेटरी म्हणून काम पळयता गेली 5 वर्सां. तर ह्या कोरगांवान खंय तरी विकासाची विकास खंय फाटीं पडलेलो आहा. तो विकास कसो फुडें वचचो हेचो विचार आसा म्हाजे कडेन आनी तुमकां घेवन सगळ्याकूच घेवन विकास करपाची म्हाजी इच्छा आसा. फक्त भाशणां किंवा फक्त घोशणा दिवन थांबचो ना, तुमच्या बरोबर रावन काम करपाची म्हाजी इच्छा आसा. तर ह्या फुडल्या इलेक्शनान तुमचो सपोर्ट आसतलो अशी आशा धरता. तशीच म्हाजी सर्व